रातचें प्रार्थन. देवा, म्हाका नीत करून दितल्या. हांव उलो मारतना म्हाका जापते. हांव आकांतांत आसतना तुवें म्हाका सोडयलोय. म्हजी काकळट कर, म्हजें मागणें आयकून घे. खोलीन वर्गांच्या मनशानो, केदोळ पर्यंत तुमी काळजान धरून आसतल्यात. केदोळ पर्यंत व्यर्थ वस्तूंचो तुमी मोग करतात आनी फटीफाटल्यान धांवतात. हे मात्र जाणा जाया, देव आपल्या भक्तां खातीर विस्मिता करता. हांव ताका उलो मारतना तो म्हाका आयकता. फाता करीन अशें सत्राय घेया. खाटीर आड पडून नियाळ करा आनी शांत रावा. योग्य बलिदानां भेटया आनी सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. जायतीं सांगतात, कोण आमकां सूख दीत. तुज्या मुखामोळांचो परसळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. दानी आनी दाकासरप भरपूर आसतना हेरांक जाता त्या संतोशा प्रास आदीक संतोश तुवें म्हज्या काळजांत भरलाय. शांतेन हांव आड पडटां आनी म्हाका न्हीद पडटा, कित्याक तूं मात्र सर्वेस्परा म्हाका सुरक्षीत विश्व घेवंक दितलोय.